ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। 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 ॐ श्रीं
ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं
श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं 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 श्रीं लक्ष्मी नारायणाय नमः। ॐ